दरम्यान या आराखड्यावर स्थानिक नागरिकांची मतं नोंदवून घेणं गरजेचं असल्याचं मत तुलियो डिसोजा यांनी व्यक्त केलं. गव्हर्मेंटान हे पळय लोकांचे अपेक्षा आसा जावं द लोकल कम्युनिटीज, फिशरमॅन्स रायट्स, ट्रेडिशनल फिशींग कम्युनिटीज कांयच हाचेर विचार केल्लो ना. पण मेजर पोर्ट्स ॲक्ट हो बिल जो पार्लमेंटान पास जाला खालीच आणि त्या बिला प्रमाणे फक्त मंत्रा इज प्रायवेटायझेशन. हे पोर्ट्स हेज्या फुडें कोण अडानी, अंबानी आनी व्हडले व्हडले पळय इंडस्ट्रियलिस्ट आहा तांच्या म्हऱ्यान आनी तांच्या हातान हे पावोवपाचे प्रयत्न. आनी ते करचे पयलीं आमचे पळय बारीक बारीक गांव आसा चोडणा पर्यंत अप टू शोरांव इज शोन एज अ पार्ट ऑफ दीस पोर्ट्स ऑथॉरिटी एंड पोर्ट्स ॲक्ट. हेजे फुडें लोकांक आपणाच्याच गांवचो हक्क आसतलो काय ना, काय आमकां एक दुसरी ऑथॉरिटी आमचे राज्य सरकाराचे वयर ऑथॉरिटी आमची पोर्ट्स ऑथॉरिटी आमकां लागू जातली आनी ती जाल्यार कोण चलयतलो? प्रायवेट प्लेयर्स. कित्याक जो प्लॅन 2011 नोटिफिकेशना प्रमाणे 2 वर्सांनी तयार जावपाचो आशिल्लो आनी आज 10 वर्सां जालीं 2021 तो प्लॅन रेडी जावंक ना. तो म्हाका दिसना कसली घाई आसा की आतां एकाच म्हयन्यान 15 दिसांनी तो गुटलावन उडोवपाचो. म्हाका सरकारा थंय विनंती आसा, मागणी आसा की हो प्लॅन एका एका गांवान परत धाडचो, तांचे विचार तेचेर मांडून लोकांची अपेक्षा ह्या प्लॅनार आसूंकूच जाय. कित्याक हो प्लॅन न्हय सरकाराच्या फायद्याक हो आनी कोणाच्या वेव्हाराच्या फायद्याक. हो प्लॅन गोंयकाराच्या आनी गोंयकाराच्या फ्युचराचो फायदो जावन आसा. Besides the maps, in the CZMP maps, the agency has shown a vast tract of land as mangroves and a buffer for mangroves. But mangroves don't grow on fields. They were salt marshes or soft marshes there. So बांद लावून तेका लागून ते उदक येता during the tides and the river is of tidal effect. So the growth has come. The mangroves have grown there. They जाले थिंगा. So Google images have shown them vegetation. So it is declared as a mangrove area. We have told them come on ground. Don't do Google research. Ground verification is needed. So this plan was a total failure because local people were not consulted. The punches were there, people of the village are there, none of them were consulted, so it was just sitting in Chennai, the plans are prepared and pushed down our throat in Goa. हे तर सगळं आमी सरकाराची जर हे पळयते सगळो प्रोसिजर जाल्यार आमी आरपीच्या वेळारूय हो सगळो गोंधळ पळयल्लो आनी हितूंतल्यान सगळे मॅस करून लोकांक बेश्टेच डिस्टर्ब करप आनी लोकांनी जे आपले वेल प्लॅन केल्लो आसता तो खंय तरी कोनशाक मारून सरकार आपली पॉलिसी मुखार हाडटा. हें दीस इज नॉट फेर आनी लोक हें म्हाका दिसता हें कशेंच मानून घेवपाचें ना. आरपीच्या वेळारूय आमचें मोठें आंदोलन जालें पळय. इन आरपी आमचें कशें आसलें ही जमीन आमकां कशी तरी गोंयची जमीन राखपाची आमकां आसली. आज खंय तरी आमचें आज दर्याचेरूय आमचें आज संकट येयल्लें आसा. तें राखपा खातीर आज गोंयकार तयार जाल्ले आसा. सरकारान हें लोकांचें म्हणणें मानून घेवचें, तेजेर सारकी लोकांक फूल रायट दिवचो. फायनली दीस इज अ पब्लीक पार्टिसिपेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. प्राचीन आणि कलात्मक वस्तूंचो खजिनो जे तुमच्या घरात घरपण हाडटले. देवी देवतांच्यो मुर्त्यो असो किंवा पूजेचे सामान, शोपीस असो किंवा तरेकवार प्रकारच्यो शोवेच्यो वस्तू, गिफ्ट करात किंवा स्वतःचे घर सजयात. आमचे डिझायनर शॉल आणि हँडीक्राफ्ट पळोवपाक मुजरत यात. आमचो पत्तो बॉम्बे बाजार, डिपार्टमेंटल स्टोर,
18 जून रोड, पणजी. Handicraft shopping only at Bombay Bazaar. बेळगाव सारखी शॉपिंग आता गोंयांत शक्य फक्त बॉम्बे बाजारांत. बॉम्बे बाजार घेऊन आयला तरेकवार प्रकारच्यो साड्यो, लग्न समारंभ आणि वेगवेगळ्या सुवाळ्या खातीर खास साड्यो. त्याच बरोबर गिफ्ट करपाक 300 रुपयांच्यान साड्यो, सिल्क साडी 900 रुपयांच्यान सुरवात आणि लेहंगा 3000च्या रेंजी पासून सुरवात. शिलाई आणि एम्ब्रॉयडरीची खास सोय. तर आयजूच भेट दियात बॉम्बे बाजार, 18 जून रोड, पणजी.